पळय हो अटॅक जाला न्हू हे एकदम चड वायट घडणी घडलेली आहा आनी अशें अटॅक जावप हें सारकें न्हू। रामा काणकोणकार एक बरो एक्टिविस्ट आनी कितें खरें आहा तो सांगता। तेजे खुबशे एक्टिविस्ट आहा मात तो न्हू की केन्नाच हांवें पळयला तेका अशी केन्ना खोटी मारिना, केन्नाय तो बरें तें आनी खरें तें सांगता आनी अशें तेजेर जावप म्हणजे एकदम वायट। हें हांव कंडेम करता आनी कितें हेजे फाटल्यान पळय कोण आहा हेजे हेका कोण तेका शिकोवपी ह्या भुरग्यांक तेंचेर एक्शन जावंक जाय। ऑनरेबल सीएमांनी हेजेर फायटाचेर हांवें पळयलेलें आहा, तेणें मिडियाक सांगलेलें आहा की ते स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलो म्हणून। स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय आनी तेजे फाटल्यान कोण आहा तेंचेर एक्शन जावंक जाय। हें व्हेरी सिरियस हे गोंयांत घडलां, तें आमकां कोणाकूच लायक जालेलें ना। जालां न्हू फाटल्या दिसांनी रामान 2-3 पाट अशें मिडियाचेर सांगलेलें की आपणाक मारपाचें आहा, आपणाक आपल्या फाटल्याक आपल्या लायफाक कितें येता, 2-3 पाट ताणें सांगलेलें। तेजेर एक्शन जावंक जाय, पुलिसीन तेन्नाच एक्शन घेवंक जाय। अशें मनीस सांगता आनी तेका मारता हें एकदम वायट जाल्लें आहा, हें आमकां कोणाक लायक जालें।